रे कोण कोण सांगता तुका फादरू आमगे वरे फादर आसलो तो पिटेरू आमगेलो जोजोफू नंबर ना मोकळे बरें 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 फोन ना तुका हांव मार्कोस पेशत कुर्तो जिमखाना कोच तसोच एक्स प्ले टेम्पो आनीक संतोष ट्रॉफी चॅम्पियन पयले सुवातेर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा म्हाका आपयलो म्हणून तशेंच गांवच्या भावाक इतलो तोकूस घेवन हो टोर्नामेंट गेलो तांकांय शाबासकी आनी तशेंच हे गोंयचे फुटबॉल वयर काडूंक तुमी वावुरले आनीक बारोडेचो इश्ट 92 वर्सां बोत्तात कोंकणी पेपर गोंयाक एकूच चलता सद्याक आमची कोंकणी मायभास आमची वयर काडूंक सगळ्यांनी ताका आदार करचो तशेंच आमचे पाद्री भाव तेय जायते तोकूस करतात तांकांय जायते सबस्क्रिप्शन घेवन तांकांय सपोर्ट करचो म्हूण देव बरें करूं म्हणटा बरोबर ह्या भाशेक